क्रिस्तांव भावांची उमेदीची परब आशिल्ल्या नातलांक उमेदींत सुरवात जाली। नाताला निमतान गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांत उमेदीचे ल्हार फाकिल्ले। तशेंच नाताला निमतान येशू जल्माचेर आदारीत चर्ची सयत घराघरांनी आकर्शक गोठ्यांची सजावट केल्ली पळोवपाक मेळ्ळी। मंगळारा राती उसरा मेरेन राज्यांतल्या चर्चींनी मीस आनी हेर कार्यावळी जाल्यो। ह्या वेळार शेकड्यांनी क्रिस्तांव भाव भयणी उमेदीन वांटेकार जाल्ले। तशेंच मध्यान राती 12 वरांचेर घंटानाद करून येशू जल्म सुवाळो मनयलो। पाठबळ 70त 22 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक शिकारेक गेल्ले कडेन पिस्तुलाची गुळी लागून मरण आयिल्ल्याची घडणूक घडली। समद खान अशें ताचें नांव आसा। ह्या प्रकरणांत वाळपय पुलिसांनी 2 जाणांक ताब्यांत घेवन शिकारेक खातीर व्हेल्ले आर्म जप्त केले। मरण आयिल्ल्या तरणाट्याची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर जीएमसीत धाडून दिली। पाठबळ 70त शिकारेक वचप एकल्या तरणाट्याच्या आंगलट आयले। समद खान ह्या 22 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक पिस्तुलाची गुळी लागून ताका मरण आयले। ह्या प्रकरणांत वाळपय पुलिसांनी 2 जाणांक ताब्यांत घेवन शिकारे खातीर व्हेल्ले आर्म लेगीत जप्त केलेले आसा। मरण आयिल्ल्या तरणाट्याची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर जीएमसीत धाडून दिल्या। पोस्टमॉर्टमा उपरांत नेमकें कारण कितें तें स्पश्ट जातलें अशी माहिती पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हाणें दिल्या। अपघातांचें सत्र थांबता थांबना बुधवारा पणसुले धारबांदोड्या ट्रेलराचो फिल्मीत थरार पळोवपाक मेळ्ळो। पार्क केल्ल्या 2 ट्रकांक धप्को दीत ट्रेलर निट्ट वचून घरांत घुसलो। जाल्यार पारोड्या 2 दुचाकी मदीं अपघातांत एकलो सोंपलो। 2 वर्सां आदीं पारोडा लागसर दरड कोसळिल्ली तेन्ना कॅनला सयत रिटेनिंग वॉलाचेंय लुकसाण जाल्लें आनी हाची दुरुस्ती आजून जायना म्हणून पारोडा पंचायतीचे आदले सरपंच दीपक खरंगटे हांच्यांनी तिडक उक्तायला। तशेंच MDR रस्तो धोकादायक जायत चल्ला। आमदार अधिकाऱ्यांक सांगून लेगीत कांच फायदो जावंक ना। सरकार व्हड अपघात जावपाची वाट पळयता काय म्हणून थळाव्यांचो प्रश्न आसा। जर बेगोबेग हाचेर तोडगो काडूंक ना जाल्यार पुराय गांवच्या लोकांक वांगडा घेवन रस्तो आडयतले म्हणून आदले सरपंच दीपक खरंगटेची शिटकावणी आसा। कुडचडेच्या एका शाकाहारी रेस्टॉरंटांतल्या खाणांत किडो मेळपाचो प्रकार उक्ताडार आयलो। बुधवारा रेस्टॉरंटांत च्या घेवपाक गेल्ले कडेन विरेश गांवकार ह्या कस्टमरा वांगडा हो सगळो प्रकार घडलो। देखून किडो सांपडिल्ल्या खाणाचे सॅम्पल कस्टमरान FDA कडेन धाडून दिले। कुडचडेच्या एका शाकाहारी रेस्टॉरंटांतल्या खाणांत किडो मेळपाचो हो प्रकार उक्ताडार आयलो। किडो सांपडिल्ल्या कारणान जेवणाचे सॅम्पल जे आसा ते ह्या कस्टमरान FDA कडेन धाडून दिले आनी हाची चवकशी करपाची मागणी केली। सकाळी फुडें च्या कडेन गेल्लो तेन्ना विरेश गांवकर ह्या कस्टमराक एका कुरयेन किडो सांपडलो। ताणें FDA कडेन आतां कंप्लेंट केलेली आसा आनी फुडली कारवाय करपाक ताणें लायला। खणीच्या मुद्द्या वयल्यान आडवलपाल बसकेंत जाल्ल्या बोवळाक आमदार दोतोर चंद्रकांत शेट्टी अजिबात जबाबदार ना आनी ताका बसकेंतल्यान कोणीच धांवडावन घालूंक ना। व्हायरल जाल्ले कथीत व्हिडियोचो वापर करून आमदाराक बदनाम करपाचो हो यत्न अशें स्पश्टीकरण आडवलपालच्या श्री गोपाळ कृष्ण देवस्थान समितीन केला। देवळा सयत घरादारां मायनिंग विजांतल्यान भायर काडात अशी मागणी करीत आडवलपालच्या कोळम वाड्या वयल्या लोकांनी आयतारा गांवांत मूक मोर्चा काडिल्लो। लोकांनी थळाव्या पंचायतीक निवेदनूय दिल्ले। ह्या फाटभुंयेर आयतारा राती कोळम वाड्याचेर एक बसका आपयल्ली। ह्या बसकेक आमदार दोतोर चंद्रकांत शेट्टी हजर आशिल्ले। आयतारा पंचायतीक निवेदन दिवपाच्या निर्णयाची आमकां कित्याक कल्पना दिवंक ना असो प्रश्न कांय देवस्थान समिती आनी कांय महाजनांनी उपस्थित केल्लो। ह्याच मुद्द्या वयल्यान बसका तापली। लोक आयकुपाच्या परिस्थितीत नाशिल्ले। हाची कल्पना येतकीच आमदार बसका सोडून भायर आयले उपरांत बसकेत कांयच निर्णय जावंक ना। आडवलपाल बसकेत जाल्ल्या बोवाळाक आमदार दोतोर चंद्रकांत शेट्टी अजिबात जबाबदार ना आनी ताका बसकेंतल्यान कोणीच धांवडावन घालूंक ना। व्हायरल जाल्ल्या कथीत व्हिडियोचो वापर करून आमदाराक बदनाम करपाचो यत्न अशें समितीन म्हटलें।
नाताला दिसाच गोंयांत एक दुर्दैवी घडणूक घडली ती म्हटल्यार नाताल आनी नवें वर्स मनोवपा खातीर गोंयां आयिल्ल्या 12 पर्यटकांची एक बोट कलांगूटच्या दर्यांत बुडली. हातूंत एका पर्यटकाक बुडून मरण आयलें जाल्यार बाकीच्यांक वाटावपाक जीवरक्षकांक यश आयलें. दोगा जाणांची स्थिती हुस्को करपा सारकी आसा. सगळ्यांक उपचारा खातीर बांबोळेच्या गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत भरती केला. गोंयांत नाताल आनी नव्या वर्साची धामधूम सुरू आसतनाच बुधवारा नाताला दिसाच एक काळीज पिळवटावन उडोवपाची ही घडणूक घडली. नाताल आनी नवें वर्स मनोवपा खातीर गोंयांत आयिल्ल्या 10 पर्यटकांच्या बाबतींत नाताला दिसाच एक वायट घडणूक घडली. नाताल मनोवपाक मोठ्या उमेदीन गोंयांत आयिल्ल्या एका पर्यटकाचो हो निमणो नाताल थारलो. ताचे जाले अशें बुधवारा 12 प्रवाशांक घेवन उदकांत गेल्ली एक बोट कलांगूटच्या दर्यांत बुडली. बोटीचें इंजीन बंद पडिल्ल्यान बोट दर्यांत आडखून पडली. इतल्यात आयिल्ल्या नेटाच्या ल्हाराक लागून ही बोट उदकांत आडवी जाली. बिहारचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांची आतां केरळाचे राज्यपाल म्हणून नेमणूक जालेली आसा. असो आदेश राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हाणें जारी केला. केरळाचे राज्यपाल म्हणून बदली जाल्ल्यान म्हाका खोशी आसा अशें तांचें म्हणणें आसा. केरळांतलो मनीस गोंयचो राज्यपाल आनी गोंयचो मनीस केरळचो राज्यपाल असो योगायोग जुळून आयिल्लो आसा. केरळांत CPMचे सरकार असले तरी घटनात्मक नदरेन ते राज्यपालांचे सरकार आसतले. ते निमतान म्हाका केरळांत वावर करपाची संद मेळटली अशें राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हाणें बदली जाल्या उपरांत उलोवप केलें. राजेंद्र आर्लेकर हे सगळ्यांत पयलीं हिमाचल प्रदेशाचे राज्यपाल जाले. उपरांत तांची नेमणूक बिहारच्या राज्यपाल पदाचेर जाली. आतां ते केरळाचे राज्यपाल जालेले आसा. भारताचे आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त अटल बिहारी वाजपेयी हांचे पासत प्रेरणा घेवन भाजपाच्या फुडारपणा खाला देश योग्य दिकेन वाटचाल करता अशें आमदार प्रेमेंद्र शेट हाणें म्हटलें. मये भाजप मंडळा वतीन आयोजीत केल्ले कार्यावळींत आमदार प्रेमेंद्र शेट उलयताले. आमदार आनी हेर मानेस्तांनी वाजपेयी हांकां आर्गां ओंपलीं. ह्या वेळार मुख्यमंत्री मुजत निधींतल्यान 14 गरजवंतांक धनादेश वांटले. भारतरत्न वाजपेयी हांची 100वी जयंती मया वेगवेगळ्या कार्यावळींनी मनयली. केंद्र सरकाराच्या नमामी गंगे ह्या उपक्रमा खाला गोंयच्या मांडवी आणि जुवारी ह्या 2 न्हंयांची निवड झालेली आसा. केंद्राच्या ह्या उपक्रमा खाला गोंयच्या मांडवी आणि जुवारी न्हंयच्या नितळसाणे खातीर वट्ट 95 कोटी मंजूर जाल्यात. ह्या दोनूय न्हंयांच्या नितळसाणे खातीर 28 कोटी खर्च केल्यात. जलशक्ती मंत्र्यान राज्यसभेत दिल्ले म्हायतेंत हाचो उल्लेख आसा. देशात जावपी न्हंयांचे प्रदूषण उणें करपा खातीर केंद्र सरकारान नमामी गंगे हो उपक्रम सुरू केला. ह्या उपक्रमा अंतर्गत 2019 ते 20 ते 2024 ते 25 ह्या अर्थीक वर्सात 10,775 कोटी रुपया मंजूर केलेले आसा. तातूंत न्हंय संवर्धना खातीर 1,244 कोटी मंजूर केल्यात. ह्या उपक्रमा खाला गोंयच्या मांडवी आणि जुवारी ह्या 2 न्हंयांची निवड जाल्या. तशेंच तांच्या नितळसाणे खातीर वट्ट 95 कोटी मंजूर केल्यात. रशिया आणि युक्रेन हांच्यात सुरू आशिल्ल्या युद्धा दरम्यान बुधवारा रशियनान युक्रेनाचेर 70 क्षेपणास्त्रां आणि 100 पेक्षा मायज ड्रोनांनी हल्ले केल्ल्याचे प्रकार उक्ताडार आयला. युक्रेनचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर झेलेन्स्की हाणें रशियान तांच्या उर्जे संबंधी पायाभूत सुविधांचेर हल्लो केल्ल्याची म्हायती दिलेली आसा. एन क्रिसमसाच्या दिसांनी हो हल्लो अमानवी आशिल्ल्याचे झेलेन्स्कीचे म्हणणें आसा. दरम्यान ह्या हल्ल्यात युद्धग्रस्त युक्रेनाचे व्हड प्रमाणात नुकसान जाल्लें आसून एका मनशाक मरण आयिल्ल्याचें कळटा.
19 डिसेंबराक सुलेमान खान केरळांतले कोचीत दाखल जालो। हे कळटनाच गोंय पुलिसांनी केरळ पुलिसांकडेन मजत मागली। कोचीचे शार पोलीस आयुक्तांक गोंय पुलीस महासंचालकांच्या कार्यालयांतल्यान हाची म्हायती दिल्ली। हे सगळे प्रक्रिये उपरांत केरळ पुलिसांनी सिद्दीकीचो सोद सुरू केलो। कलम शेरी म्हणटात त्या जाग्यार तो एका विलात दडून राविल्ल्याची म्हायती जी आसा ती 20 तारखेक पुलिसांक टीप मेळ्ळी। ह्या मोहिमेची जबाबदारी सहाय्यक पुलीस आयुक्त PV बेबी हांचे कडेन दिल्ली। पयलीं केरळ पुलिसांक सिद्दीकी हो खापो गुन्यांवकार हाची म्हायती दिवंक नाशिल्ली, फक्त ताचेर नदर दवरपाचो आदेश दिल्लो। सनबर्न म्युझिक फेस्टिवलांत वाजोवपी संगीताच्या आवाजाच्या मर्यादेचेर लक्ष दवरपा खातीर 4 पथकां सनबर्न सुवातेचेर तैनात आसतलीं। ह्या महोत्सवात म्युझिकाची मर्यादा वाडली जाल्यार ताची कल्पना पुलीस आनी जिल्लो अधिकाऱ्याक दिवपाची जबाबदारी ह्या पथकाचेर आसा। तशेंच सनबर्न सुवातेर गैरप्रकार जावचे न्हय हाचेरूय ह्या पथकाचें लक्ष आसतलें। सनबर्न म्युझिक फेस्टिवलांत म्युझिकेचेर नियंत्रण दवरपा खातीर आनी लक्ष दवरपा खातीर 4 पथकां नेमिल्लीं आसा। सनबर्न सुवातेचेर ही पथकां तैनात आसतलीं। ह्या महोत्सवात म्युझिकाची मर्यादा जर वाडली जाल्यार ताची कल्पना पुलीस आनी जिल्लो अधिकाऱ्याक दिवपाची जबाबदारी ह्या पथकांचेर आसा। तशेंच सनबर्न सुवातेचेर खंयच्याय तरेचे गैरप्रकार जावचे न्हय हाचेरूय ह्या पथकांचें लक्ष आसतलें। सावयवेऱ्या अनंत देवळाच्या तळयेंत बुडून एकल्याक मरण आयलें। तुळशीदास पालकर अशें मरण आयिल्ल्याचें नांव आसा। पालकर हो भुरग्यांक स्विमींग शिकोवपाक गेल्लो। भुरग्यांक स्विमींग शिकयतना ताका घडये काळजाचो आताक आयलो म्हणून ताका मरण आयिल्ल्याचो अदमास आसा। तुळशीदास पालकर हो भुरग्यांक सावयवेरेच्या अनंत देवळाच्या तळयेंत स्विमींग शिकोवपाक गेल्लो तेन्ना ताका काळजाच्या आताकान मरण आयिल्ल्याचो दुबाव आसा। फुडल्या कांय म्हयन्यांत दिल्ली विधानसभा वेंचणूक जाहीर जावपाची शक्यताय आसा। येवपी वेंचणुके आदीं आप सरकारान दिल्लीच्या लोकां खातीर कांय येवजण्यो जाहीर केल्यात। पूण दिल्लीत आप सरकारान जाहीर केल्ल्या मुख्यमंत्री महिला सन्मान आनी संजीवनी येवजणेक लागून राजकारण बरेंच तापलां। दिल्लीचो आदलो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हाणें हातूंत गंभीर आरोप केला। बायलां खातीर फुकट बस प्रवास करपा संबंधी बनावट प्रकरणात दिल्लीचे मुख्यमंत्री आतिशीक अटक जावं येता। अरविंद केजरीवाल हाणें असो एक व्हडलो दावो केला। अरविंद केजरीवालाच्या ह्या विधानाक लागून दिल्लीच्या राजकारणात बरीच खवदळ निर्माण जाल्या। महाराष्ट्र विधानसभा वेंचणुकेंत लाडकी बहीण येवजण हो एक मुखेल विशय जालो। वेंचणुकेच्या 2 म्हयन्या आदीं सरकारान ही येवजण जाहीर केली आनी त्या प्रमाण लावार्थी बायलांच्या खात्यांतल्यान म्हयन्याक 1500 रुपया तांकां मेळपाक लागले। ह्या येवजणेक लागून सत्ताधारी पक्षाक वेंचणुकेंत व्हड फायदो जालो। सध्या राजधानी दिल्लीतूय अशा तरेचे येवजणेचेर चर्चा सुरू आसा। पूण ह्या येवजणेक लागून दिल्लीत खूब गोंधळ निर्माण जाला। एके वटेन सरकारा कडल्यानूच ह्या येवजणे खातीर बायलांची नोंदणी जावपाक लागला जाल्यार दुसऱ्या वटेन सरकाराच्या बायलां आनी बाल कल्याण खात्यान अशी खंयची येवजण चालीक लावंक नाशिल्ल्याचे सांगिल्लें आसा। ताका लागून राज्यांत बरीच खवदळ पडला। महाराष्ट्रात जशे विधानसभा वेंचणुके आदीं लाडली बहीण येवजणा मुखेल विशय थारलो। वेंचणुकेच्या 2 म्हयन्या आदीं सरकारान ही लाडली बहीण येवजणा चालीक लायिल्ली, ताच्या उपरांत तांकां बरेंच यश आयिल्लें।
दक्षिण अमेरिकेतल्या ब्राझील ह्या देशात सांस्कृतिक जडणघडीत फुटबॉल आणि सांबा नृत्य हांचो एक व्हड वांटो आसा. नागरिकां लोकप्रिय आशिल्ले हे दोनूय प्रकार ह्या देशाची राष्ट्रीय प्रतिका जावन आसा अशें मानतात. मात्र ह्या देशाच्या आता राष्ट्रीय प्रतिकांमदी नवी भर पडपाची शक्यता आसा आनी ती म्हटल्यार कॅरामेलो ह्या भटक्या सुण्यांची. रस्त्याचेर भटकपी हे सुणे दीर्घ काळ दुर्लक्षीत रावपी अशे कुत्रे अचानक ब्राझील देशाच्या राष्ट्रीय चिन्ह जावपाचे आसा. कॅरामेलो हो ब्राझील देशांतलो मिश्र जातीचो एक सुणो आसा. साधारण तपकिरी रंगाच्या ह्या सुण्याक फाटीचेर कार्मेल रंगाचो एक डाग आसा आनी हो डाग एखाद्या कोटा सारको दिसता, जशें की ह्या सुण्यान खंयचो एक कोटूच घातिल्लो आसा. रशिया आनी युक्रेन हांच्यात सुरू आशिल्ल्या युद्धा दरम्यान बुधवारा रशियन युक्रेनाचेर 70 क्षेपणास्त्र आनी 100हून मायज ड्रोनांनी हल्लो केल्ल्याचो प्रकार मुखार येयल्लो आसा. युक्रेनाचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर झेलेन्स्की आनी रशियान तांच्या उर्जे पायाभूत सुविधांचेर हल्लो केल्ल्याची म्हायती दिलेली आसा. ऐन क्रिसमसाच्या दिसांनी हो हल्लो केलेलो आसा. हो हल्लो जो आसा तो अमानवी आशिल्ल्याचे झेलेन्स्की हांचें म्हणणें आसा. दरम्यान ह्या हल्ल्यात युद्धग्रस्त युक्रेनाचे व्हडा प्रमाणात नुकसाण जाल्लेलें आसा. किमान एका मनशाक हातूंत मरण आयिल्लें आसा. महाराष्ट्रात विधानसभा वेंचणुकेच्या निकाला उपरांत पयलीं मुख्यमंत्रीपद, उपरांत उपमुख्यमंत्रीपद आनी आतां मंत्रीपद वांटप आनी निमणें खातें वांटप ह्या सगळ्या गोश्टी वयल्यान महाराष्ट्र बरे चर्चेत आसा. त्या वेळार अनेक राजकीय घडामोडींच्या उपरांत ह्या गोश्टी बाबत निर्णय घेतिल्ले आसा. ह्या उपरांत सत्ताधारी गटात पालकमंत्री पदा बाबत एक व्हडली चर्चा थंय पळोवपाक मेळटा. ज्या आमदारांक मंत्रिमंडळान स्थान मेळोंक ना अशा नाराज आमदारांक पालक मंत्रीपदाच्या यादीत समाविष्ट करपा कडेन सत्ताधाऱ्यांचो कल आसूंक शकता. मात्र अशें आसले तरी खुद्द राज्याचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांच्यांनी एका पालक मंत्रीपदाची इच्छा सध्या व्यक्त केलेली आसा. पुण्यात सध्या कितें व्हायरल जायत हें सांगूं नजो. पुण्याच्यो ज्यो पाट्यो आसता त्यो खूब प्रसिद्ध आसता. तर केन्ना केन्ना PMT बसींतलो व्हिडिओ लेगीत फाटीं बरोच व्हायरल जाल्लो. चडशा वेळार पुण्यातल्या ऑटो रिक्षा चालकांचे व्हिडिओ लेगीत बरेच व्हायरल जातात. सध्या असोच एक पुण्यातलो व्हिडिओ बरोच व्हायरल जाला. ह्या व्हिडिओन आकर्षक ऑटो रिक्षा दिसता. ही फॅन्सी आनी हटक्यो असो ऑटो रिक्षा पळोवन कोणूय थक्क जातलो. ही ऑटो रिक्षा पळयली जाल्यार कोणूय थक्की जावपाची शक्यता आसा. ह्या ऑटो रिक्षाची भायल्या देशांतल्यान डिझायन केलेली आसा आनी ती खूब सुंदर आसा, आकर्षक आसा आनी ही रिक्षा जी आसा ती सध्या पुण्यात सगळ्यांचे लक्ष वेधपाक लागला. खुबशे जाण ह्या रिक्षे बरोबर सेल्फी काडटात. ताका लागून ह्या रिक्षेची मागणी बरीच पुण्यात वाडत आसा. आपूण खंय पयलीं पुरस्कार सुवाळ्यांक वतालो, मागीर आपणें थंय वचप बंद केलें अशें आमीर खान म्हणटा. तेचेर नाना पाटेकरान ताका विचारलें तूं पुरस्कार सुवाळ्यांक कित्याक वचना. ताचेर आमीर खानान म्हटलें हांव एका सर्जनशील क्षेत्रांत काम करता. आमी एखाद्या चित्रपटात काम करता ती कितें एक मॅच न्हय. कोण फुडें आनी कोण फाटीं अशें आसूंक शकना. प्रत्येकाचो अभिनय जो आसता तो वेगळो आसता. ताका लागून आपूण पुरस्कार सुवाळ्याक आपली उपस्थिती लायना अशें आमीर खान हाणें नाना पाटेकरांक सांगलें. आपणें कयामत से कयामत तक सिनेमा केलो तेन्ना नाना पाटेकर हाणें परिंदा हे चित्रपटात काम केल्लें. तेन्ना हे दोनूय जे पिक्चर आशिल्ले ते वेगळ्या स्तराचे आशिल्ले. दोगांचे अभिनय जे आशिल्ले ते वेगळ्या ताकदीचे आशिल्ले. ताका लागून स्पर्धा करूं येना अशें आमीर खानान म्हटलें. सिनेमा थिएटरांनी वचपी चडशे जाण सध्या पॉपकॉर्न खरेदी करतात. पॉपकॉर्न
खायत खायत ते चित्रपटांचो आनंद लेगीत घेता, मात लोकांचो हो आनंद आता म्हारग जावपाचो आसा. लोकांक हो जो पॉपकॉर्न आसा तो आनीक चड पयशे दिवन घेवपाची शक्यताय आसा. राजस्थानाच्या जैसलमेर हांगासर GST वस्तू परिशदेच्यो 55वी बैठक हालींच पार जाली. ह्या बसकेंत पॉपकॉर्नाचेर कर लावपाचो एक व्हडलो निर्णय घेतिल्लो आसा. परिशदेन पॉपकॉर्नाच्या फ्लेवरनुसार ताचेर टॅक्स लावपाचो निर्णय घेतिल्लो आसा. हाचोच अर्थ आतां वेगवेगळ्या फ्लेवराच्या पॉपकॉर्नाचेर वेगवेगळो GST आकारतले अशें दिश्टी पडटा. GST परिशदेन पॉपकॉर्नाचेर 3 प्रकारचे GST रेट्स लागू करपाचो निर्णय घेतला. गोंयचे रानाक क्षेत्र सेगीतपणान देंवता. 2021 ते 23 ह्या फाटल्या 2 वर्सांत गोंयचें रानाक क्षेत्र 150 हेक्टर देंवलां. केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालयान जारी केल्ल्या राष्ट्रीय रान सर्वेक्षण अहवालांतल्यान ही गजाल उक्ताडार आयल्या. उदरगतीच्या नांवा खाला दोंगर कातरपाचे हे प्रकार हाचे फाटले मुख्य कारण जावन आसा. गोंयचें रानाक क्षेत्र सेगीतपणान देंवत आसा. 2021 ते 2023 ह्या फाटल्या 2 वर्सांत गोंयचें रानाक क्षेत्र 150 हेक्टर देंविल्लें आसा. उदरगतीच्या नांवा खाला दोंगर कातरपाचे प्रकार हे हाचे फाटले मुख्य कारण जावन आसा. केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालयान जारी केल्ल्या राष्ट्रीय रान सर्वेक्षण अहवालांतल्यान ही गजाल उक्ताडार आयल्या. शिवोलेच्या सडये वाठारांत बेकायदेशीर अतिक्रमणां मातये भरवण करपाचें काम सुरू आसा. पंचायत संचालनालय दिल्ल्या आदेशा प्रमाण सडये पंचायतीन रस्त्याक वशीक आशिल्ली बेकायदेशीर अतिक्रमणां मोडपाक घेतली आसा. मातये भरवण करपाचें सद्या थंय काम सुरू आशिल्लें. म्हापशा पुलिसूय थंय तैनात केल्ले. शिवोलेच्या सडये वाठारांत बेकायदेशीर अतिक्रमणां मातये भरवण केली. पंचायत संचालनालयान दिल्ल्या आदेशा प्रमाण सडये पंचायतीन रस्त्याक वशीक आशिल्ली बेकायदेशीर अतिक्रमणां मातये भरवण केली. मातये भरवण करपाचें काम चालू आसतना थंय व्हडा प्रमाणांत म्हापशा पुलिसूय तैनात केल्ले. भारताचे आदले पंतप्रधान सर्गेस्त अटल बिहारी वाजपेयी हांचे पासून प्रेरणा घेवन भाजपाच्या फुडारपणा खाला देश योग्य दिकेन वाटचाल करता अशें आमदार प्रेमेंद्र शेट हाणें म्हटलें. मये भाजप मंडळा वतीन आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत आमदार प्रेमेंद्र शेट उलयताले. आमदार आनी हेर मानेस्तांनी वाजपेयी हांकां आर्गां ओंपलीं. ह्या वेळार मुख्यमंत्री मजत निधींतल्यान 14 गरजूवंतांक धनादेश वांटले. भारत रत्न वाजपेयी हांची 100वी जयंती मया वेगवेगळ्या कार्यावळींनी मनयली. ह्या वेळार मुख्यमंत्री मजत निधींतल्यान 14 गरजूवंतांक धनादेश वांटले. भारताचे आदले पंतप्रधान सर्गेस्त अटल बिहारी वाजपेयी हांचे पासून प्रेरणा घेवन भाजपाच्या फुडारपणा खाला देश योग्य दिकेन वाटचाल करता अशें आमदार प्रेमेंद्र शेट हाणें म्हटलें. राज्य म्हायती आयुक्त आत्माराम बर्वे हाणें आर्किटेक्चर कॉलेजीचो आदलो प्रिंसिपल आशीष रेगे हांकां 25,000 रुपयाचो दंड घातलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण आशीष रेगेन जॉन नाझारेथ हांकां RTI कायद्या खाला म्हायती दिवंक नाशिल्ल्यान रेगेक राज्य म्हायती आयुक्तान हो दंड घातिल्ल्याचें कळटा. राज्य म्हायती आयुक्त आत्माराम बर्वे हाणें आर्किटेक्चर कॉलेजीचो आदलो प्रिंसिपल आशीष रेगे हांकां 25,000 रुपयांचो दंड घातलो.